नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. मूल्यवर्धक शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थ्यांक न्याय, स्वातंत्र्य, समता, भावपण हांचे विशीं जाणविकाय येवची म्हूण 1ली ते 8वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण दितात अशें मुखेलमंत्र्यांनी व्हर्च्युअल कार्यावळींत सांगलां. भारताच्या निवळ शारां मदलें एक शार म्हणून स्मार्ट सिटी पणजीक स्वच्छ सर्वेक्षण 2024 वर्साचो प्रतिश्ठीत राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाला. रायबंदर ते चोडण रो फेरीबोट सेवेचें 14 जुलयाक उक्तावण जातलें अशी माहिती न्हंय येरादारी मंत्र्यांनी दिल्या. बाणावलेच्या पारंपारीक नुस्तेमाऱ्या वतीन दर्याचें बेसांव घेवपाचो मार्ग हो विधी आयज जालो. आनी गोंयचे नामनेचे काळजा पिडेचे तज्ञ दोतोर फ्रांसीस कुलासो हांकां नामनेच्या अमेरिकन सोसायटी ऑफ इको कार्डिओग्राफी संस्थेची फेलोशीप घोशीत जाल्या. आतां पुराय खबरो. मूल्यवर्धक शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थ्यांक न्याय, स्वातंत्र्य, समता, भावपण हांचे विशीं जाणविकाय येवची म्हूण येता 1ली ते 8वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण दितात. हे शिवाय 8वीच्या विद्यार्थ्यांक शेतकी, नर्सिंग, वोकेशनल अभ्यासक्रम अशें मनीसबळ तयार करपी प्रशिक्षण ह्या शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान दिता अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मूल्यवर्धन उपक्रमा वरवीं शिक्षण खात्यान तशेंच गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळान आयोजीत केल्ल्या 3ऱ्या आवृत्तीच्या व्हर्च्युअल कार्यावळी वेळार उलयतना दिली. ह्या वेळार वेगवेगळ्या शाळांच्या मुख्याध्यापकांनी तशेंच शिक्षक, विद्यार्थी आनी पालकांनी ह्या व्हर्च्युअल परिशदेंत वांटो घेतिल्लो. गोंयचें शिक्षण मळ घटमूट करतना बऱ्या सालांच्या इमारती सयत स्मार्ट बोर्ड, ग्रीन स्कूल संकल्पने वरवीं शाळा डिजिटल टुल्सांचो उपेग करून विद्यार्थ्यांक शिक्षण दिवपाक गोंय सरकार म्हत्व दिता अशें शिक्षण मंत्री तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. तशेंच 440 सालांतल्यान सध्या 65,000 वयर विद्यार्थी कोडिंग आनी रोबोटीक विशयाचें शिक्षण घेतात अशी माहिती तांणी दिल्या. जाल्यार मूल्यवर्धक शिक्षणाचो लाव सुमार 80,000 विद्यार्थ्यांक जाला अशी माहिती तांणी मुखार दिली. मूल्यवर्धन शिक्षणा वरवीं कोयराचो विलो कसो लावप, शारिरीक कवायती, योगा तशेंच रस्त्याचे नेम कशे पाळप हे विशीं लेगीत विद्यार्थ्यांक शिकयतात अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. व्हर्च्युअल पद्दतीन जाल्ल्या हे कार्यावळीक शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे, गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गोविंद पर्वतकार, मुक्ता फावंडेशनचे शांतीलाल मुक्ता तशेंच शिक्षण खात्यांतले हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. रायबंदर ते चोडण रो फेरीबोट सेवेचें 14 जुलयाक उक्तावण जातलें अशी माहिती न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. ह्या मार्गाचेर द्वारका आनी गंगोत्री ह्या नांवाच्यो 2 रो फेरीबोटी सुरू जातल्यो अशी माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी मुखार दिली. ह्या फेरीबोटींत 15 मोटारी, 40 मोटरसायकली आनी 100 पॅसेंजर व्हरपाची तांक आसा. जाल्यार रायबंदर ते चोडण न्हंयमार्ग ती वट्ट 7 मिनटांनी पुराय करतली. खेरीज गाडयांची शिस्तीत पार्किंग जावची म्हूण पार्किंगाची आंखणी प्रवाशांक वातानुकुलीत बसपाची क्षमताय आसा. ही माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी दिली. पर्यटकांची आधार कार्ड तपासून तांकां फेरीबोट प्रवासा खातीर शुल्क लायतले. हे शिवाय जर खंयच्या प्रवासाची भलायकी इबाडली जाल्यार प्रथमोपचार दिवपी सुविधा ह्या फेरीबोटींत आसा अशी माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी दिली. दर्यांत नुस्तेमारीची व्हडीं सोडच्या आदीं कोलवा, बाणावली आनी वार्काच्या पारंपारीक राबणकारांच्या वतीन दर्याचें बेसांव घेवपा खातीर मार्ग हो विधी जाता. ह्या वेळार दर्याच्या देगेर आशिल्ल्या खुर्साचें लादीन जाता आनी त्या उपरांत नुस्तेकार आपल्या व्हड्यांचेर आनी नुस्तें मारपी जाळ्यांचेर देवाची प्रार्थना करून आशिर्वाद घेतात. आयज हो विधी वार्का जालो. बाणावलेच्या होली ट्रिनिटी चर्चीचे फादर क्लिफर्ड फेर्नांडीस हांणी हे वेळार देवाची प्रार्थना करून सांगणी केली. उपरांत व्हड्यांचेर आनी जाळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद घालो. ही प्रथा जाल्या उपरांतच पारंपारीक रांपणकार पावसा उपरांत आपली व्हडी दर्यांत सोडटात अशी माहिती थळावे नुस्तेकार पेले फेर्नांडीस हांणी दिली. सध्या गोंयांत नुस्तेमारी बंदी लागू आसली तरी एक एकोडो मोटर वापरून नुस्तेमारी करपी पारंपारीक व्हडेकारांक ही बंदी लागू जायना. दर दर्यो शांत आसलो जाल्यार फाल्यां वा परां नुस्तेमारी सुरू करतले अशें पेले फेर्नांडीस हांणी मुखार सांगलें. भारताच्या निवळ शारां मदलें एक शार म्हणून स्मार्ट सिटी पणजीक नितळसाण आनी टिकाऊ शारी उदरगतीच्या मळार स्वच्छ सर्वेक्षण 2024 वर्साचो नामनेचो राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाला. स्वच्छ सर्वेक्षण 2024 केल्ल्या सर्वेक्षणा वरवीं पणजी शाराची नितळसाणी खातीर निवड जाल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं 17 जुलयाक नवी दिल्लींत हो पुरस्कार दितले. पणजी महापालिके वतीन महापौर रोहित मोन्सेरात आनी आयुक्त क्लेन मदेरा हो पुरस्कार स्विकारतले.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंयचे नामनेचे काळजा पिडेचे तज्ञ डॉक्टर फ्रांसीस कुलासो हांकां अमेरिकन सोसायटी ऑफ इको कार्डिओग्राफी ह्या नामनेच्या संवसारीक संस्थेची फेलोशीप जाहीर जाल्या. हो संवसारीक भोवमान मेळोवपी डॉक्टर कुलासो हे संवसारभरांतले 31वे तज्ञ थारल्यात. हो पुरस्कार मेळोवपी डॉक्टर कुलासो हे पयलेच गोंयकार जावन आशिल्ल्यान गोंया खातीर ही अभिमानाची गजाल जावन आसा. हे आदीं आनीक 2 भारतीय तज्ञांक ही फेलोशीप फावो जाल्ली. 6 सप्टेंबराक अमेरिकेंत नॅशविलांत जावपी हे सोसायटीच्या विज्ञानीक परिशदेंत तांकां ही फेलोशीप अधिकृत रितीन फावो करतले अशें सोसायटीन तांकां बरयल्ल्या पत्रांत म्हळां. आपणे केन्नाच पुरस्कार मेळोवपा खातीर काम केल्लें ना. आपल्या हातान दुयेंतीची सेवा जाता होच आपल्या खातीर सगळ्यांत व्हड पुरस्कार जावन आसा अशें आपणाक दिसता अशें दोतोर कुलासो हांणी आमच्या प्रतिनिधी कडेन उलयतना सांगलें. महाराष्ट्राचे राज्यपाल श्री CP राधाकृष्णन हांणी आयज आयकर अपिली न्यायाधिकरणाच्या अखिल भारतीय वांगडी परिशदेचें उक्तावण केलें. 1941 वर्सा स्थापन केल्ली आयकर अपिली न्यायाधिकरण संस्था ही प्रत्यक्ष कर आकारणीच्या मळावयली देशांतली सगळ्यांत पोरणी आनी प्रतिश्ठीत अशी न्यायीक संस्था आसा. पणजेंत 2 दीस चलपी ही परिशद लवादाच्या 14व्या वर्सुकी दिसा निमतान आयोजीत केल्या. खांडोळेच्या शासकीय कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाचे ग्रंथालय आनी माहिती केंद्रान अंतर्गत गुणवत्ता हमी कक्ष हांच्या सहकारान GCA-SCK मिडिया हायलायट्स शैक्षणीक वर्स 2024-25 प्रकाशन केलें. हे प्रकाशनात खबरापत्र, डिजिटल न्यूज, मिडिया आनी सामाजीक माध्यमां वयर प्रकाशीत जाल्ल्या सगळ्या संस्थात्मक खबरांचें संकलन आसा. तातूंत प्राध्यापकांचे शैक्षणीक प्रकाशनाचो एक खास वाठार आसा जो महाविद्यालयाच्या प्राध्यापकांचें योगदान दाखयता. ह्या समारंभाक मुखेल सोयरे म्हणून प्रोफेसर सूर्यज ब्रत बुरागोहेन हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार प्राचार्य पूर्णकला सामंत, पालवी प्राचार्य सीमा P. साळगांवकार आनी IQC संचालिका डॉक्टर दिलेक्त दिकोश्त, ग्रंथपाल श्री अजीत फरास, सविता माशेलकार, सिद्धी यश शेटकार आनी हेर प्राध्यापक तशेंच प्रशासकीय कर्मचारी उपस्थित आशिल्ले. हें संकलन ग्रंथपाल अजीत फरास हाणें ग्रंथालयाच्या मदतीन तयार केल्लें. हातूंत सविता माशेलकार, सिद्धी शेटकार आनी चित्रेश गांवच हांचो आस्पाव आसा. आनी आतां हवामान. सध्या गोंयांत पावसाचो नेट उणो जाला पूण मदीं मदीं व्हड पावस पडपाची नोंद सुरू आसा. गोंयांत 1 जून ते 11 जुलय ह्या काळांत सरासरी 50.04 इंच पावसाची नोंद जाल्या. संबंदीत काळांत राज्यांतल्या 14 केंद्रांतल्यान 6 केंद्रांनी सरासरी 50 इंच पावस पुराय केला. आतां मेरेन सगळ्यांत चड 75.90 इंच पावस धारबांदोड्या वाठारांत नोंद जाला. हवामान खात्यान फुडल्या 3 दिसांत मध्यम तशेंच दडकानी पावस शिवरपाचो अदमास उक्तायला. ते प्रमाण फुडल्या 3 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. मजगतीं वराक 45 ते 55 किलोमीटर गतीन वारें व्हांवपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या आनी नुस्तें मारप्यांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी नुस्तेंमाऱ्यांक दिल्या. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 31.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.6 अंश सेल्सियस नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 30.4 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. मूल्यवर्धक शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थ्यांक न्याय, स्वातंत्र्य, समता, भावपण हांचे विशीं जाणविकाय येवची म्हूण 1ली ते 8वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण दितात अशें मुखेलमंत्र्यांनी व्हर्च्युअल कार्यावळींत उलयतना सांगलां. भारताच्या निवळ शारां मदलें एक शार म्हणून स्मार्ट सिटी पणजीक स्वच्छ सर्वेक्षण 2024 वर्साचो प्रतिश्ठीत राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाला. रायबंदर ते चोडण रोरो फेरीबोट सेवेचे 14 जुलयाक उक्तावण जातलें अशी माहिती न्हंय येरादारी मंत्र्यांनी दिल्या. बाणावलेच्या पारंपारीक नुस्तेमाऱ्यां वतीन दर्याचें बेसांव घेवपाचो मार्ग हो विधी आयज जालो.
आनी गोंयचे नामनेचे काळजा पिडीचे तज्ञ दोतोर फ्रांसीस कुलासो हांकां नामनेच्या अमेरिकन सोसायटी ऑफ इको कार्डिओग्राफी संस्थेची फेलोशीप घोशीत जाल्या आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.